Morta et suo avessur. Moisés, ullolo waura, charti pauita, ani tachin moron. Josua, Moisésatso, zago geta. Moisésan akya Israelak oshen sanglin. Maka, ekshen vis warsan bulli, ani ata, mojan, maka zai toshen. Bair bitur sorunka zaina. Tia bair sorves poranui, maka sangla, tu i jordan nod utorzonai. Sorves portus odio, tu je mukar vetolo, ya rashnache nisonton korun, tanka tumche adin kurtolo. Ani sorves poran, sangla toshe, Josua, tumche mukar vetolo. Sion ani Og ya amoritancha razanche ani tancha gawanche sorvespora nisonton kele toshe tanche kurto ani sorvespor tanka tumche adin kurtolo ani have tumka galya ukuma pormoni tumi tanche tai kurtolyat dirgyat ani ghot ravat तांका भियनाकात तांचे मुखार कापू नाकात कित्याक सर्वेस्पोर तुजो देव तुजी बराबर चलतलो तो तुका विसरचो ना ना म्हूण सांगचोय ना तेन्ना मोयजेसान जसुवाक आपयलो आनी आख्या इज्रायलाचे उजीर ताका म्हणले धीर घे आनी घोट राव जो देस सर्वेस्परान तांच्या पुर्वजांक दितलो म्हूण सोपूत दिला त्या देसांत तांचे बरोबर तूं भितर सरतलोय आनी तूंच तो तांचे हादीन करतलोय सर्वेस्पोर तुजे मुखार चलतलो तो तुजे बरोबर आसतलो तुका सोडचो ना आनी सांडचोय ना भिवू नाका आंग काढू नाका दर सातव्या वर्सा सुमूर्त वाचची मोयजेसान देवाची सुमूर्त बरयली ती यादनिकां कडे लेवीच्या पुतां लागीं आनी तेच पोरी इज्रायल पोरजेच्या मुखेल्यां कडे दिली सर्वेस्पराच्या कोररांची आंख पेट यादनिकां कडे लेवीच्या पुतां लागीं आसली तांकां अशें फरमायलें दर सातव्या वर्सा रिणाची माफी दिवच्या समयार माटवांची परब जाता तेन्ना ही सुमूर्त व्हडल्यान वाचची इज्रायल परजा मान नमस्काराच्या एकाच जाग्यार सर्वेस्परा तुमच्या देवाक मान नमस्कार दिवंक येता तेन्ना सगळ्या दादल्यांक बायलांक आनी भुरग्यांक तशेंच तुमच्या गांवांत जियेतल्या पोरक्या लोकांक एकठांय करची आनी ती सुमूर्त वाचची हे परी सगळे सर्वेस्परा तुमच्या देवाक मान दिवंक आनी ताचे कायदे पाळूंक शिकतले आनी तुमची संसोद ताणी केन्नाच ही सुमूर्त आयकूंक ना ती शिंकतली आनी जॉर्डन पोलतोडच्या गांवांत ती पाळतली मोयजेसाक सर्वेस्पराची शिकवण सर्वेस्परान मोयजेसाक म्हळे हातांतू आनी चोड वाचचो न्हय जोसुआक आपय आनी ताका म्हज्या तोंबूंत घेवन ये ताणें कितें करचें आसा
ते हांव ताका शिकयता. मोयजेस आनी जोसुआ तोंबूंत गेले आनी थंय सर्वेस्पोर एका कूप खांब्याच्या रुपान दाखोळ जालो आनी हें कूप तोंबूच्या दारार रावली. सर्वेस्पोरान मोयजेसाक म्हळें, तूं आतां रोकडोच मरतलोय आनी तुज्या मरणा उपरांत परजा म्हाका दुस्वाशी जातली आनी हांवें केलोलो करार ती मोडटली. म्हाका सांडून ती थंयच्या कुड्या देवाक बसतली. तेन्ना तांचेर म्हजो राग उपजतलो आनी हांव तांकां सोडटलो आनी नाच करून उडयतलो. सगळ्या जिन्सांचे निर्भाग तांचेर येतच हांव तांचो सर्वेस्पोर देव तांच्या सांगाताक ना म्हूण तांकां गोमतले. म्हाका उलो मारल्यार हांव तांच्या आदाराक येवचो ना, कित्याक ते दुसऱ्या देवाक बसतात. गवायेचें गीत. आतां हें गीत बरोय आनी तांकां शिकय आनी हें तांचे विरुद्ध गवाय जावन आसतलें. हांवें तांच्या पुर्वजांक बासायलां, ते परी तांकां बोऱ्या आनी सुफळ गांवांत व्हरतलो. गरज तितलें जेवण खाण थंय आसतलें आनी कसलीच अडचण नासतना तांच्यान जिवंक जातलें. पूण ती म्हजे सरशिली कड सरतली आनी दुसऱ्या देवाक बसतली. म्हाका पाट वळून म्हजो करार मोडटली आनी निर्भागाचो पाऊस तांचेर येतलो. पूण हें गीत ती गायतली आनी तांचे विरोध ते गवाय दितली. आतांचले गीत तांकां बासायलोल्या गांवांत पावोवच्या आदीं ती कितें चिंतात तें हांव जाणो. त्याच दिसा मोयजेसान तें गीत बरयलें आनी पोरजेक शिकयलें. त्या उपरांत सर्वेस्पोर येशुआ नुनाच्या पुता कडेन उलयलो आनी ताका म्हळें, घट राव आनी म्हजेर विस्वास दवर. हांवें बासायलां त्या गांवांत इज्राएल पोरजेक तूं व्हरतलोय आनी हांव तुज्या सांगाता आसतलो. समुर्द कोराराचे आग पेटे विशीं दवरतात. आग पेटेशी दवरतात. मोयजेसान कांयच भायराय नासतना आख्खी सर्वेस्पराची समुर्द एका पुस्तकान बरोवन दवरली. बरोवन सोंपयल्या उपरांत ताणेन तें पुस्तक कोराराची आख पेट सांबाळतल्या लेविता कडेन दिवन म्हळें, हें सर्वेस्पराचे स्मृतीचें पुस्तक व्हरात आनी सर्वेस्पराच्या कोराराची आख पेट आसा थंय दवरात आनी तें पोरजे विरुद्ध एक गवाय जावन आसतली. ती आपल्या वाद्याची आनी निबोर मानेची म्हूण हांव जाणो. म्हज्या जिवितांत सोबार पावटी ती सर्वेस्पराचेर कल्पल्यांत आनी हांव मोरतोच ती ओदिकूच कल्पतली. गीत आयकूंक इज्रायलीत एकठांय जातात. सर्व कुळाच्या मुखेल्यांक आनी ओपशालांक म्हज्या फुड्यांत एकठांय करात आनी ह्यो वस्तू हांव तांकां कळीत करतां. तांचे विरुद्ध गवाय जावंक हांव स्वर्गाक आनी प्रितुमेक उलो मारतां. हांव मरतोच ही परजा ओदिकूच विखट जातली आनी हांवें शिकयलां तितलेंय नाकारतली हें हांव जाणो आनी तांचेर निर्भाग येता म्हणसर
चूड काळ वेचो ना, कित्याक सर्वेश्वरा देवान आदवाल्लोले ताणी केली। मागीर मोयजेसान सगळे गीत म्हळे आनी ते पोरजेक शिकयली। आयकलेल्या उतराक आमच्या काळजांत जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया।